सर आयज हंडीगुरी फेस्त आहा आणि खूपशे लोक हांगासर आयिल्ले आहा. तुमकां कितें सांगचे दिसता? म्हजें नांव लॉरन्स बारेटो आनी हांव एक शेतकार. खांडी उर्साची ही परब आमगे जाणटेल्यांनी आजी आपोज्यांनी करून दवरलेली. आनी तेन्ना कितें जाल्लें, आमगे शेतकारागे कोणागे भुरगीं ना जाले आनी आमगे हांडी बांदता आसतना तेन्ना सावळ बी घालून ताड्यान बांदताले. आनी शेतकार म्हणून लागले आमी हे भुरगीं नाय तेच पासत आमी मागया आनी फुडां तर भुरगीं जाल जाल्यार तेगेर हुरीस बांदया आनी प्रत्येक हुरीस आहलोय म्हणजे आंगण करून हें करया. आनी हे 40 शेतकारांनी ते एक शेतकारा पासत मागलोले आनी तेन्ना सान हो हुरीस मूड सान फामाद जालो आनी जायत लोक मागीर अशें करून मागूं येयले. पूण उपदेश हो म्हणजे फांडी आडायन आतां आमी हो सरोड रोयला. हो सरोड आमी आतां पासां रोयला. हो आमी बाय ऑक्टोबर म्हणल्यार आमी हो हार्वेस्टिंग करतले, सगळो हार्वेस्टिंग करतले हो क्रॉप. आनी सेकंड क्रॉपा मागीर हें उदक आडायला पडे तें उदक आमी सेकंड क्रॉप उजा करतले आनी सेकंड क्रॉप आमी बाय डिसेंबर म्हणल्यार आमी काबार करताय. आतां लोक जायतो लोक हिंग येता मागोता. पयलीं आमगे मीस जाता, मीस जावन मागीर आमी सगळे शेतकार एकठांय जावन मागीर सकयल येताय आनी हो प्रोग्राम स्टार्ट जाता. आतां लोक जायते मागलो मेळटा, लोक जायते हाडून दिता हिंगा. ते जावं पयशे जावं खावपाक जावं कोल्ड ड्रिंक कितें लोक आपल्या होस्तें हाडून दिता ते आमी लोकांकूच दिताय पत्ते. आतां आमगे पयशे आसताय ते आमी कोणा गरजेवंताक, कोण बरो ना, कॅन्सर जाला वो कितें जाला तेका ट्रिटमेंटाक कोण ना तेका आदार करताय. जावं इस्कॉलांक कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, कितें जाय गरज आहा आमी अशें करून दिताय. जावं इगर्ज बांदपाक अशें करून आमी हो चॅरिटी नियरली 15 to 20 lakhs वर्सां चॅरिटी दिताय. अशें करून आमगे देवासां बरें चलता आनी लोक बाळटान मागूं येताय. आमगे पडदेसां आहलो तेंक सारको हुस्को, पडदेसां आहाय भायर आहाय तेंक आमच्या चड हुस्को. हांडी जाल्या रे, हांडी केन्ना रे, हांडी कितें करताय रे अशें करून ये. आनी जायत लोक जावं हिंदू जावं क्रिश्चन खंयचे जातीचो आमकां जात बी कांय लागना. पूण कोणू लोकांन येवं जावं तो खंयच्या धर्माचो तेच पासत माग म्हणल्यार आमी मागताय. आतां ती चुट्टी मोडटाय, ती चुट्टी मोडटाय तेका एक आंगण मोडूं लायताय आनी ते चुट्टी म्हणजे तेगेले एक इंटेन्शन माग करपाचें. पयलीं तें शेतकार नेणार आहले, बरोवपा जायनासलोले, तेका लागून ते चुट्टी मोडप म्हणल्यार कांय न्ही, तेजो अर्थ कांय ना. तेजो अर्थ हाली तुगेली एक आंगण माग करताय आनी ते एक होल्डाक आमी तेगे इंटेन्शन मागीर हांडी बांदून जात्री रजरा बसताय. म्हणजे देवा मागताय उर्सा वरवीं देवाको मागताय तेगे काम जाल्या पुरो आनी जात्री मागीर लोक तो फारीक करता. हें आमगे द्या हें. आनी कल्चरल प्रोग्राम कांय ना हिंगा. मीस जाताय पयलीं आमगे 5 दीस तयार जाता, नव्यान जाताय. आनी आतां ही हांडी आयतरा बांदना आमी वर्किंग डेज म्हणजे हो आमगे कामान दीस, मेन म्हणजे शेतकारांगेलो कामान दीस. आनी आतां आमी सांबाळना ही शेतां आमी सांबाळलें, आमच्या पयलीं पुर्वजान सांबाळलें. आतां सांबाळटा आसतना कितें शेताचें म्हणजे हे शेताचेर आमगे कुटुंब जियेले. हांव मुगली फॅमिली सांगता, आमगे पाय खूंय कामां वचनासलोलो, ना म्हूण गव्हर्मेंट सर्वंट नासलोलो, ना म्हूण प्रायवेट कामां वचनासलोलो. आमी 10 जां भावणां, माय आनी पाय 12 मेंबर्स फॅमिलीचे शेताचेरूय बसले. शेताचेरूय आमकां आवय बापायन शिकयले, पोसले. 10 जां भुरग्यां वयर काडप आमगे सगळे कुटुंब अशे. आमगे आख्खो गांवचे कुटुंब म्हणजे व्हडले कुटुंब, 7-8 भुरगीं 6 भुरगीं. पूण हे सगळ्यांक हे शेतांचे पोसले. तेका लागून आमी शेत केन्ना पाड दवरनाय. एक तुका म्हाका सांगता 1% देखून शेत पाड आसना. सगळी शेत रोयताय, कोणूय जाल्यार कितें जाल्यार कोण शेत रोयताय. हांवूय कामां आसता पूण तेरी आसतना शेत रोयता. शेत सांबाळया, शेत सांबाळना जाल्यार आमकां फुडली पिळगा आमकां म्हणटली शेत आमी पाड गायले म्हूण. आतां आमी कशें म्हणटाय
गेली ती पिळगेन आमकां सामान दवरला तशें आमी सामान दवरया. सर आयज फेस्ताचो दीस आनी फेस्ताचे मी सर स्टँड दिता चर्चीन जाला नव्यानाच्या बद्दल बी आमकां सांगचे बीन मातशें थोडे डिटेल दिता आमकां. हा 9 दिसांनी आमी हेच दिसा स्टार्ट करताय. 20 तारखेर हांडी जाल्यार 19 हिंगा कांय प्रोग्राम आसना. 19 आमी सगळी हिंगाची तयार करताय. जावं देवाची वस्तू वो कसली हिंगा जायना आनी 9 दिसांनी आमी तेच करताय आनी लादीन करताय. आनी 9 दिसांनी लोक मागूं येता आपल्या पासून माग म्हूण मागण्यांक घाले म्हूण आनी जायत लोकांक या मागण्यांक घाताय आनी अशें करून 5 दिसान तयार जायन हें जाता. आज फेस्त जाता आनी फेस्ता मिसा कित्याक इगोर्जी जाताय हिंगा आमकां आनी जागना. ह्या जाग्या भितर आमी सगळें जेवण आनी सगळें करपाचें आनी मीस तेका लागून आमी इगोर्जीन दवरता. सर जशें तुमी हंडी खुरीस म्हणटा क्रॉस ऑफ मिरेकल क्रॉस भुरग्यांचो क्रॉस फुलांचो क्रॉस आल्माचो क्रॉस ना, अशें सगळें म्हणटा पूण हंडी खुरीस हेजें कितें हांडी हुरीस म्हणजे कितें जाणटो तूं पळोवपाक गेलो जाल्यार सगळ्या गोंयांत सगळ्या गांवांनी तोडे हायच. तोड नासतो गांव ना हुंयचो गांवांत तोड ना जाल्यार तोडय तरी आसतली. जावं तो हिंदू जावं तो क्रिस्तांव गांवांत पूण क्रिस्तांवय गांवांत हांडी पडे हाय तोडे हाडपाचे तेका इंग्लिशीन स्विच गेट म्हणटले आनी ते हांडीचेर सगळे हांडीचेर खुरीस हायच नाजाल्यार हुंय हिंदू गांवां पडे हाय ती धाकली घुमटी तरी आसतली म्हणजे देव सृष्टी मध्ये आहा. हे सिंपल ते केन्ना देव सृष्टी मध्ये आहा. देवा वस्तू सृष्टी मध्ये सांबाळटाले आनी हो हुरीस पयले येदून हाडलेलो ल्हान हाडलेलो पूण हांडीचेरय थिंगाच त्याच जाग्यार हाडलेलो ओपन हाडलेलो आतां तेका आमी हालीं कपेल केलो. तर इतको लोक हांगासर येता भावार्थान टील मिड नायट सुद्दां आसता ओ कशें कितें आसता हांगा. राती बार म्हणल्यार आमी सोंपयताय बंद करताय पूण हालेंय लोक येतलो पूण लोकां आमी डिस्करेज कोन्नाय. फाल्यां मातशे त्रास जाताय खरें पूण लोकां आमी येताय उमदीन धाडटाय. थोड्या टायम आमी प्लेसीचेर पळयता भेटयता आसतना आनी कितें भेटयता लायक थिंग्स बा भेटयता हांगासर अशें कितें भेटयता अशें लोक जायत भाशेन भेटयता. लोक भांगार दिता पयशे दिता खावपाक केक दिता लाडू कितें आमी ते हाडटाय तेच लोकां पत्ती तेंची वांटताय लोकां मदीं वांटताय. कोणें एक केक हाडली तेका आमी काडून पत्ती आनी कितें वस्तू दिताय परती घार व्हरपाक आनी ते केक एक दुसऱ्या वांटताय अशें करून हें. आनी मागीर आतां दनपार आमगेलें जेवण आसतलें. जेवणा प्रोग्राम व्हडलो जेवणा म्हणजे कितें तेन्ना पयलीं तेंपा भिकार येताली भिकारी आनी भिकारी जेवणा ही आनी तेदो जेवण पुतळाल्यांचेर अशें हात प्लेट्यो बी ना आनी तेन्ना मोटें जेवण नासलेलें. शीत कोडी एक भाशी मास जालो इतलें. आतां म्हण तूं आमी वयर सरले जेवण मोटें पूण मेन म्हणटे आमगेलें आटोल म्हणल्यार गोडशे तें मेन. ते सगळे शेतकार करताय. पयलीं कितें करताले न्हय तांदळां करताले आतां पन्नेले तांदळां करता कित्याक शेत पीक ना तेन्ना तोड रोयताले आतां तोड रोयनाय. तेका लागून हांडी बेगीन बांदताय. सप्टेंबरा 5 तारखेर बांदताले पूण आतां ती ऑगस्टा 20 तारखेर आयली. सर आनीक म्हणल्यार शेतकारांचे फेस्त म्हणून हेका म्हणटा थोडे लोक. हय थोडे लोक शेतकारां फेस्त म्हणटाय थोडे हांडी फेस्त म्हणटाय. एक्चुअली हांडी म्हणजे ते एक नांव अशें पडलां हांडी फेस्त पूण एक्चुअली आमगे मेन हेतू उदो हाडपाचें आनी तेदूच लोकां पासत मागपाचें आनी लोकांगे इंटेन्शनां आयकोन घेवपाचें. तुमकां आनीक विचारचें आसा इतकें तुमी धान्य लायता शेतान हेजें धान्य ते गोंयानूच विकता ओ एब्रॉड वयता ओ कशें कितें. हे आमी शेत लायले पडे ते पयले हातीनूय मॅन्युअल करताले. आतां न्यू टॅक्नॉलॉजी येयल्या. न्यू टॅक्नॉलॉजी SIR म्हूण येयल्या आनी मिशनरी येयल्या कापपाक. आतां चडशी टॅक्नॉलॉजी यूज करता. आतां फादर क्वाद्रूस म्हूण आहा डॉन बॉस्कोचो आनी एकलो आहा वेलिंग्टन म्हूण जायत जावं आहाय गोंयांत. आतां ते रोंप लावपाक मॅटिरियल ते घेवन येताय. रोंप पंप ते घेवन येताय मिशनरी ते घेवन येताय. पर स्क्वेअर मिटर 140 to 150 पैसा काडटाय. 1 रुपी 50 पैसा आनी ग्रुप फार्मिंग जाल्यार 1 रुपी 40 पैसा. ते आतां हें येवन मातशें बरें जालां कित्याक आतां कामीर नाय. आमी फादर येवन रोंपून दिता आनी कसलो किटकीट ना आमकां. हालीं आमकां एकूच आतां प्रश्न आहा तो आमगे सरकारा कडेन आनी
डिपार्टमेंट आहाय तेंगडे आमकां जग लागता. जग म्हणजे कितें सवणी व्हडली व्हडली सवणी मायग्रेटेड बर्ड्स आनी कोण येन शेताची नाशाडी करून उडयता. आतां थोडी थोडी शेत हायले नाशाडी केल्या पूण तेका येवपा सरकारान कितें तरी घेवपाचो. कित्याक आमी शेतकारांनी आजून कायद्या भायर गेलो नाय. तेंकां सवण्या मारपाक बी तशें करून आजून प्रयत्न केलो ना. पूण आमी सरकाराक मागताय हेजो कितें तरी कंट्रोल हाड. कितें तरी मेजर्स घे जावं फॉरेस्टान जावं एग्रीकल्चरान हेणी मेळून ही नाशाडी कोत्ताय पळय शेताची सवणी बी न्हू ती हें करची. मँग्रुव्ज आहाय बरें पूण मँग्रुव्ज बरें आहाय तितले वायटूय आहाय आमकां. हे मँग्रुव्जांचेर ती सवणी बी बसून ही नाशाडी कोत्ताय. आतां थंय दोगर बी कापून हें केले मोर आमगे शेतां पावले. सर आनीक म्हणल्यार पयलीं 15-20 वर्सां फाटीं गोंयान खुबशे वाठारांचेर शेत दिसताले. आतां ते शेत इतके दिसना पूण हांगासर आजुनूय शेत दिसता. तुमच्या हितून चडशे क्वॉन्टिटीन आजुनूय दिश्टी पडटा. आमगे ट्रेड नेम कितें आहा जाणा तो कुट्रे गांवा म्हणून भाताचो कोडो. भाताचो कोडो पयलीं कोड घेताले तशें आतां आमी आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा म्हणटाय सरकार म्हणटा. पूण आत्मनिर्भर भारत म्हजे कोंतान एग्जाम्पल आमगे गांव. कित्याक आमगे गांवांत पड भात पिकता तिंत आमी स्वयंपूर्ण आहाय. कित्याक स्वयंपूर्ण आहाय आमगे 2-3 आडी आहाय आखे कुट्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी आयज आमगे MLA जावं आमगे मोरयान हे आमकां मिशनरी बी दिताय. मिशनरी दिताय जाय तसली मिशनरी टेक्नॉलॉजी मिशनरी दिताय. ताका लागून ही शेतां उरल्याय नाजाल्यार येदो ही शेतांय पाड पडटा आसली. ही टेक्नॉलॉजी तर येना जाल्यार ही शेतां पाड पडटा आसली. आनी ही भात आमी आतां पयलीं कापताय तें फोवां वयता दिवाळी फोवां व्हरताय. दिवाळी फोव व्हरताय ते दिसान डिमांड भरपूर आहा. मागीर आमगे कोता इंडस्ट्री म्हूण आहा. मागीर काणकोणचो एकलो येता जायत जायताय. आनी मायण एकलो शिरोडकार आहा आमगे गांवांत ते भात घेताय. ते भात घेताय आनी मागीर ती बील आमी सपोर्ट प्रायजा क्लेम घेताय. आतां सपोर्ट प्रायजा कितें जालां मातशें KYC फॉर्म भरपाक त्रास जाताय. ते KYC फॉर्माक कितें जालां कोणाको न्यू मोबायल आहाय ते हें करताय पूण कोणाको जायना घेणार आहाय तांकां भरपूर त्रास जाताय. ताका लागून सरकारानूय जाता जाल्यार हेजेर मातशें कितें हें करचें म्हणजे KYC फॉर्म भरपाक कोण तरी मनीस दवरचो कितें तरी करचें. कित्याक हे जाणटे लोक आहा पळय आनी मार्जिनल फार्मर्स म्हणजे थोडे शेतां तांकां हेल्प जातलो हे KYC हें कितें तरी सोल्युशन काडलें. तर पयलींच्या टायमार फॅमिलीन जे शेत रोयताले ते तितके शिकलेले नासले. फॅमिली सांबाळटाले आनी शेतानूच ते वयर सरताले. आतांच्या हितून पळयत जाल्यार हायर एड्युकेशनान फार्मिंगान सेक्टरान खूब शिकपाक मेळटा. नाव फेम आहा. जे स्टुडंट हायर स्टडीजान हितून वयता गोंयचें नांव वयर काडूं शकता. तांकां तुमचो कितें मेसेज आसतलो कित्याक तुमी एक ट्रेडिशनल फार्मर जावन मुंगेली आतां नियरली 35,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आहा. मुंगेली आमगे घरची म्हणजे बापाय गेली 35,000 स्क्वेअर मिटर आमी 2 क्रॉप काडटाय. हांव गव्हर्मेंट सर्वंट हांव कामाक वयता पूण शेतूय रोयता. कित्याक ही तर पाड दवरली जाल्यार ती मागीर साफ करून पत्ती ओसनिकाय काडपाक भरपूर त्रास पडटाय. हांव मागोता तुमको तर जायना कोण रोयत्याक दियाय शेतां सारकें कोण पावना शेत रोवपाक पावना आपल्या टायम ना दुसऱ्यान दियाय रोवपाक आनी शेत सांबाळपा जाय. ही तर शेत रोयनाय जाल्यार ही बिल्डिंगां बी येवन ही जमीन आमगे काबार जाता. सो तुमकां एक लास्ट क्वेश्चन करता. ह्या वर्सा पावस लेट जाला तो कितें फार्मिंग एक्टिविटीजान कितें इफेक्ट जावं शकता ओ कशें कितें आहा सिच्युएशन? चोय पावस लेट जालो खरो पूण एट प्रेझंट मुगे नॉलेज प्रमाणे पावस पडटा बरो पडटा. हुंवार जालो ना भरपूर हुंवार जालो भरपूर पावस पडलो म्हणटाय पूण तो व्हांवोन दर्या वयता भरपूर पडलो तो व्हांवोन दर्या वयता. पावस दिल पडटा तो जमनी दोगरांनी सोक जाता जिरता तें सारकें म्हणजे पुरमेंत असो उरता. पूण म्हाका दिसना हांव क्रॉप इफेक्ट जायत म्हूण
पूण पळया देवागे गुड देव जाणो आमकां पिके टायमार दिसतो पास पडल्या पुरो कित्याक पिके टायमार चड पड जाल्यार शेतां आडपण पिड्डा जावपाक शकताय पूण एट प्रेझंट ग्रोथ आहा तो वी आर सॅटिस्फाय म्हणजे बरो आहा ग्रोथ बरो आहा शेताचो. सर तुमचे फूल नाव सांगचे आणि तुम्ही खंयच्या वाड्यार रावतात त्या वाड्याचें हांव नाव लॉरन्स बारेटो आणि इन शॉर्ट अबाउट युअर सेल्फ. हांव लॉरन्स बारेटो मायणी दागवाडी रावता आनी आमी शेत भात आनी चवड्यो दोनी रोयताय हिंगा. आमगे हिंगा चडसो क्रॉप पॅडी आनी काव बीन सीड ओसांड आमगे सारके फामाद. थँक्यू.